गुड मॉर्निंग. कशी हाय तुमी? सोजमोतां सगलीं देवा करपेन बरी हाय. आमी आहाय बरी. येवकार तुमकां मुगे चॅनल आहाय प्लेटफुल ग्रेस. तर आयज हांवें चिंतिलां करपा अर्ली इन द मॉर्निंग फोव करपा. तें जाल्यार मुगे स्टायलीन तुम कितकोन कोताय ती तुम म्हाका सांगाय कमेंटाचेर. ओके, सो हांव मुगे एकदम शॉर्टकट स्टायलीन सांगत तुमकां. इवन भुरग्यां देखून सारकें हेल्दी वन्स बेश्टी सिंपल वन दाखयना, हेल्दी वन दाखयता. सो तुम चोवपा शकता. ओके, ते फोव करपा हांव घेता आतां सद्या एक बटाटो, एक पियाव, एक टोमाट आनी एक मिरसांग आनी हे 7-8 गार्लीक बारीक चॉप करपाची. ओके, हे सगळें कातोत्ता आनी मागीर मेळटा. मुगे सगळें कातून जालें दाखयता तुमकां ते फोव करपाक कितें कितें जाय पडटें. ओके, गार्लीक हांवें बारीक चॉप केल्या. तो एक ऑनियन घेयलो, तो पियाव बारीक चॉप करपाचो. हेचो एक टोमाट घेयला. इचो ती एक मिरसांग दाखयलो तुमकां. हो एक बटाटो, तो बारीक चॉप केला. ही कोरिएंडर लास्ट घालपाची. हे फोव हे उदकां घालपा मातशें आनी बरें धुवन काडपा जाय, कितें स्टार्च आसत न्हू तांकां. 1-2-3 पाट धुवन काडून मागीर घालपाचें. ओके, जितें भिकणां हितूंतली थोडीशीं घालता हांव. बुट्टा. ओके, हे हांव एक काडून फ्रिजरान दवरलेलें. हे अशें करून हांव केन्ना गरज पडटा थंय यूज करता. हे थोडे घालतले. मागीर हे ग्रीन पीस हेय फ्रिजरान दवरलेले, ते आतां भायर काडले हांवें. हे थोडे घालतले. आनी हेचो एक कॅरेट हांव बारीक कट करून फ्रिजान दवरता हे भाशेन आनी मागीर जाय ते थंय यूज करता. ओके, कार्य आमगेलो प्रोसिजर चालू करपा. ओके, आतां हे कायलीं घालया पयलीं तेल तापोवंक. हें तेल आतां तापलें आनी ते तेलां घालया आतां सांसवां. ही सांसवां घालता तेलां. ओके, सांसवां मातशें क्रॅकल जाय दी, मागीर तेजे उपरांत घालया इल्लेशें जिरें. गायज ही सांसवां भाजली आनी आतां घालया इल्लेशें जिरें. ओके, हेंवूय मातशें भाजली. करीपत्ता आहल्यार करीपत्ता घाला या हण्णांतूय. आतां घालया पियाव. गायज हो पियाव बरो तडसून काडया. ओके, जो पियाव आतां बरो सॉफ्ट जाला. आतां तितून घालया टमाट आनी हेंवूय बरें तडसून काडया, हण्ण भाजून काडया. आतां घालया ही एक मिरसांग कातरली ती. हण्ण सकयल लागों दिना पळय. मिडल आलोयत रावय आनी हण्ण भाजून काडय. गायज आतां घालया ही गार्लीक चॉप केलो ती. गायज आतां घालया ही भिकणां हण्णांतूय. ओके, हेंवूय बरी भाजली. हण्णां बरी भाजली ही भिकणां मोव जायली. गायज ही भिकणां आतां बरी सॉफ्ट जाला हितून. ओके, आतां घालया पटेटो. गायज हे आतां बटाट घायले. ओके, आतां घालया कॅरेट. आतां सगळे वेजीस कितें आहाय ते तुगेले घालपाचे. तेजे उपरांत घालया हे बुट्टा. ओके, स्वीट कॉर्न तुमकां जाय तितले घाला या वेजीस. गायज आतां हांव घालता ग्रीन पीस. ते बरें मिक्स कर. तितून घाल इल्लें सॉल्ट रुची जाय ते प्रमाणे. आतां तितून मिक्स मार, बरें मिक्स कर. इल्लेशें उदक घाल, चड न्ही, इल्लेशें 2 स्पून अशें उडयलां हांवें. गायज हें आतां बंद करून उकडून दवरया. ओके, आतां हांव बंद करता. तुमी चोवपा शकता ती बॉयल जाता ती. ओके, मिडल येवन चाड मारपा जावो. आनी आतां घालया तितून हल्दी.
हल्दी घायल म्हटरी बरें चाड मारपाचो. ओके, चाड मारया. आतां मिक्स जायन दी हल्दी सगळ्याकूय. कलर बरें दिसता हेचें न्हू, सगळें कलर. गाय जे आतां हांवें उदक येयलां, हितून घालया फोव आनी बरें धुवन काडया 1-2-3 पाटी. हेचो हे फोव आतां हें बरें धुयलाय. ओके, हेचो तेरू पासून आनी 1-2 पाट धुयता, कितें स्टार्च आनी डस्ट कितें आहा तो सगळो वचती. चोवपाक शकता हे फोव हांवें बरें धुयलाय आनी आतां तें हांव तितून ट्रान्सफर कोत्ता. ओके, चोवपाक शकता मुगे फोव घालपाचें हॉण आनी भाजी बी सगळी रेडी आहा. ते फोव सगळे हांव हितून घालता. ओके, बरें मिक्स मारून जाय तें मागीर घालून करून. आतां हांव हें मिक्स कोत्ता आनी मिक्स कोत्ता तेन्ना कोरिएंडर कट केलो न्हू तिवूय घालाय. ओके, कित्याक ती कोरिएंडरूय तितून बरी मिक्स जायन दी. आनी आतां कराय गॅस बंद आनी मिक्स माराय. गायज तुमी चोवपाक शकता मुगेले फोव रेडी आतां. ओके, काय बरें दिसता चोय, डिफरंट कलर्स. इट लुक्स वेरी नायस. चोवपाक शकता मुगेले फोव मॉर्निंग ब्रेकफास्ट. इवन भुरग्यां देखून बरो हेल्दी. इट लुक्स यम्मी. गायज तुमकां हांव आतां टेस्ट करून दाखयता इल्लें. ओके, हांव जायत फाट कोत्ता बट रेसिपी केन्ना करूना. रियली इट इज गुड, रियली. आनी उलट सगळी विटामीन गायो आहा. हेल्दी इट इज. हेल्दी पोहा. सो बाय गायज. सो गायज हे भाशेन तुमी करून तुमगे फॅमिली सकाळ फुडें पोहा, हेल्दी पोहा दिवपाक जाता. रेदर दॅन इटींग समथींग डिफरंट. ओके, आनी हॉर्रांनी बरो जाला. रेसिपी तुमकां दाखयली न्हू तेच भाशेन कराय म्हळ्यार. ओके, आनी सकाळीचे जावं सांजचे दुखून खावपा जाताय. आमगे ओगोत येयत जाल्यार बाबूरात जाल्यार देनपरां दुखून खाता. हे चलो मुगे चेडो आहाय जाल्यार ताका लागून दिश्टू क्वॉन्टिटी कोता. तर गायज मुगे चॅनल सबस्क्रायब करपा विसर नाकाय. @प्लेटफूल ग्रेस. तर मेळटा तुमकां मुगे दुसरे रेसिपीन. सी यू गायज. ओके.